ते झाडवा लागून उरले ते भाऊ बरोबर. हय ते झाडू आसले न्हू. आता विषय थांब जरा. खंयचें झाडू? हे हे झाडू आसले न्हू तेका लागून उरलो ते. ते शेणयांनी हो खंय रे? हे काढ म्हणून तू सारणी काडटा आयडी. कसलें शॉप हें? तो खंय तो? तो खंय तो? तेका तेका घरा. हय हय हय. तुजें सो तुज्या हॉटेलाचें कितें? पण तूंय बंद आसलो त्या टायमार? हांव चालू आसलो. आनी कळ्ळें म्हाका, कस्टमरान सांगलें की हांगा धुंवर येता. हां. म्हणून हांव हेवटेन पळयल्यार धुंवर येता. हांव हेका फोन करता म्हणसर कळ्ळो. आनी तुमी मागीर भायर सरले हय, हॉटेलांतल्यान? मागीर भायर सरले. म्हाजें सामान सगळें काडलें त्या सायडीन. फायर ब्रिगेड पावूंक ना टायमार. मातशे टायम पावले ना, लेट जालो, ब्लॉक जाले आसा, हॉटेल चालू आसा ते. 10 मिनटां. भाऊ, तुमचें कितें लॉस जाल्लें आसा? एक 2-3 लाख. 2-3 लाख. सगळें रिप्लेसमेंट करचें पडलें ना. तुमचें नांव कितें आसलें हॉटेलाचें? मेधा रेस्टॉरंट. तो टोच रे आसा मरे. यो मागीर उलय मरे तूं यो. बस इन्सिडंट सांग मरे, कितें जालें तें? इन्सिडंट कितें जालें तो सांग मातसो. आनी कितें जालें तुका लॉस बीन तें? लॉस म्हटल्यार आतां एस्टिमेट काडूंक कांयच ना, आतां भितर सगळें हें जालां. ना, कसलें शॉप आसलेलें हांगासर तुगेलें? ग्रोसरी. स्टेशनरी ग्रोसरी. बंद आशिल्लें? बंद आसलें. पूण अशें दनपारां 2 ओपन केल्लें आमी, 4 ओपन करी. पूण आयज म्हज्या हेज्या खातीर मातसो लेट येयलें, शिमग्याचो हें न्ही. शिगम्याचे दीस. हय, वर्कर काय हेका वयता शिमग्याक, आमी मातशे लेट येयले. आमकां हतेक पावन हें कळ्ळें. कसो कितें उजो पेटलो काय? शॉर्ट सर्कीट जावंक जाय पयलीं. शॉर्ट सर्कीट. धुंवर येता तो. कितले लॉस आसतलो म्हणजे? ते हें काडल्या शिवाय कळचें ना न्हू. ना, पण तुजो म्हाल जावं हें तें कितें कितलें आसतलें म्हणटा, हें सामान जावं तशें कितें? हय, 60-70 लाखाच्या हितून आसतलें. 70? 70 लाखां. आनी सायडीच्या हॉटेलाकूय हें जाल्लें आसा? ताका फुडल्यान हें जालां. ओके. तेजो सामको फुल्ल पॅक आसता सर. हां. आनी आजून सकाळी सगळी आयस्क्रीम भरलेली आसा. हां हां, अरावंड 70 लाखाचें लुकसाण अशें म्हणपा जाता. तुमचें नांव कितें? सुनील प्रभू. प्रभू. हय. अंदाज म्हणजे आमी येवच्या पयलें बंद आसा, 4 साडे 4च्या हितून जालां. आवाज लाव. नमस्कार, आमी आज आसात ते उजगांव वडा कडेन. हांगासर तुमी फाटल्या भाज्यान पळयतात की दोन शॉपां हांगा सांजच्या वेळार एक ग्रोसरी शॉपाक पयलीं उजो लागलो, जेन्ना तें शॉप बंद आशिल्लें. आनी तेच्या उपरांत सायडीचें हॉटेल जें चलतालें तेणें तो स्मोक पळयलो आनी मागीर जो ओनर आहा ताका आपयलो. पण उजो इतलो भयानक आसलेलो कारणान तेजें शॉप जें आहा ग्रोसरी कंप्लीट लॉस जाल्लें आसा. हांगासर वयर एक रस्त्याचें काम चालू आसतना म्हाका दिसता तें डांबरीकरण करता म्हणून फायर ब्रिगेड हांगासर मातशी लेट पावली अशें म्हणटा ते. आनी जो जो जे ग्रोसरी शॉप आहा ताका 70 लाख, जाल्यार हो जें हॉटेल तेकूनच ताका आसलेलें ताका 3 लाख सुमार लॉस जाल्लेलो आसा. सगळे लोक हांगासर येवन आतां तुमी पळयलां जाल्यार तेजें सामान ताका कांयच अशें बरें सामान काडूंक मेळना भायर. सगळे तेगेले टोटल आयस्क्रीमा पोत्तान हें तें सगळें गेल्लें आसा. जे उजो लागपाक कारण अशें म्हणटा की शॉर्ट सर्कीट जावपाक शकता, कारण एक फ्रीज थंय आशिल्लो म्हणटा ते आनी फ्रिजाक लागून एक शॉर्ट सर्कीट जावन कंप्लीट शॉपाक तें उजो पेट घेतले कारणान ताका एरावंड 70 लाख रुपया लुकसाण जालां अशें जो ओनर आहा प्रभू हाणें सांगलेलें आसा. उजगांवच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू.